दिसपट्टी कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुनाची 27 तारीख 2024. सोडवणेचो अधिकारी. हिब्रू 5 आनी 9 अशें म्हणटा. आनी देवान ताका संपादनेक पावयलो. उपरांत खालतेपणान आपली खुशी करतल्यांक सगल्यांक तो सोडवणेचो कारण जालो. सर्वेस्पराचें एक नांव जावन आसा पळय सोडवणेचो अधिकारी. आनीक सर्वेस्पर तो तुका सासणीक सोडवण दिवंक सोदता. सोडवण आदली, सोडवण आतांची आनीक सोडवण फुडाराची. सर्वेस्पर पळय ताचे लागीं मनशा कुळा पासत ती सासणीक सोडवणेचें कारण ताचे लागीं आसा. ताणें मनशाक एक कारणा पासत रचला आनी तोच जावन आसा पळय ती शेळी जी ह्या संवसाराची बुन्याद मारचे आदींच ताका बलिदानाक वेचून काडलेली आनी बलिदान केलेली. जो कोण पळय काल्वरीच्या खुर्सा लागीं येता आनी ताच्या काळजान हें भावार्थ दवरता आनी मातशें उत्साहान करता. सर्वेस्परा तूं खुर्साचेर तूं मेलोय, म्हज्या पातकांक पासत न्हय, म्हाकाच सासणीक सोडवण दिवचे खातीर न्हय काय. आनीक हें तूं मानून घेताय आनी तो तुजो धोनी आनीक ताणेनच तुजी पातकां पासत तो मेला जाल्यार ताजी पातकां बोक्षण मेळटा आनी ताचे भितर ती तारुणीची खुशालकाय ताका फावो जाता. आनीक हें जावन आसा पळय तुजी फाटल्या जिविताची तुका तारुण फावो जाता. आनी फकत आदल्या ही तारुण फावो जाल्या, ही सोडवण फावो जाल्या तातूंतच ताणें थिंगा थांबचें न्हय, पूण ताणें आतां मुखार संपादनेक पावचें जाता तितलें तारुणीन मुखार सरचें. जरी तर एक मनीस तर गरम तकलेचो आहा जाल्यार जेन्ना पळय तो तारुणीन त्या सोडवणेन येयलो पळय तेन्ना जाल्यार ताणें मागणें करून उपास धरून आपल्याचे रागाचेर ते सुटका फावो जावच्याक आनीक दुसऱ्यांक तो बरो मनीस जावच्या खातीर ताणें मागणें करूंक जाय. आनी हें जावन आसा पळय आतांची पळय जी तारुण तुज्या जिवितांत तुका मेवता पळय ती. थोड्या जाणांक पळय तांचे जिवीत आनी जैतिवंत जिवीत मेवना, कित्याक ती जायते फावटी फटी मारीत आसता. पूण जर तर ती मागण्यान रावत जाल्यार तांकां ह्या पातकांतल्यान आनीक ह्या भावार्थी सोयींतल्यान तांकां सुटका फावो जातली. आनी हें आतांचें तुका तारुण, आतांची तुका सुटका. आनी त्याच भाशेन मुखार पळय जी तुका सुटका आसा पळय ती पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, मातेव 10:22. म्हज्या नांवा पासत सगलो लोक तुमचो दुवेस करतलो, पूण शेवटाक पर्यंत थीर रावतीत तींच तारुण जोडटलीं. हें जावन आसा पळय मुखार तुका तें तारुण मेळचें आसा पळय तें. आनीक जेजू जावन आसा सोडवणदार. मातेव 1:1 म्हणटा, तो आपल्या लोकांक पातकांतल्यान सोडवण दितलो. 2 इतिहास 4 आनी 12 अशें म्हणटा. आनीक दुसऱ्या कोणाच्याच वरवीं सोडवण मेळूंक शकना, कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें आनीक दुसरें नांव मळबा खाला देवान मनशाक दिवंक ना. जेन्ना पळय तूं जेजू क्रिस्ताक तुजे तारुणेचो अधिकारी आनीक तोच तुजी तारुण सुरू केल्या म्हणून तूं मानून घेताय, तो तुका जैतिवंत जिवीत, हे आत्मीक जिवितांत तुका जैतिवंत जिवीत तुका फावो करतलो आनीक तुज्या तारुणेन तुका संपादनेक तो पावयतलो. कसले पळय ते तरेचे आमकां सोडवण जेजू क्रिस्तान आमकां सुटका जेजू क्रिस्तान दिल्ली आसा. पयले सुवातेर ताणें आमकां पातकांतल्यान सोडवण दिल्ली आसा. दुसरें म्हटल्यार सैतानाच्या पळय ते चोपक्यांतल्यान आमकां सोडयल्लीं आसा. तिसरें म्हटल्यार शिरापांतल्यान ताणें आमकां सोडवण दिल्ली आसा. आनी चवथें म्हटल्यार आमचे पातकी सोयींतल्यान ताणें आमकां सोडवण दिल्ली आसा. तो आमकां आमच्या पिडेंतल्यान सोडवण दिता, आमकां सगळे गाडयेपणांतल्यान आनीक सैतानाच्या वायट मांडवणींतल्यान आमकां सोडून दिता. देवाच्या भुरग्यांनो, तुमकां
जेन्ना जेजू क्रिस्त ही सोडवण दिता पळय ती आमकां सासणीक सोडवण तो दिता. तुमकां ही सोडवण व्हडती सोडवण तुमकां मेळ्ळ्या काय? नियाळ कोर. इतिहास पुस्तक 22:59-1. ना, सोडवण दिवंक सर्वेस्पराचो हात मोठो जालो ना, न्हय म्हूण ताचे कान आयकूंक बेरे जाले नात. आमेन. सकाळचें वाचप जॉबाचें पुस्तक 8:9-10. सांजचें वाचप 2 इतिहास 8:26-40. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.